नमस्कार, माझे नाव प्रेमानंद गावडे, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी मेंबर मोडकई। आज जो प्रकार मोडकई गांवांत घडला म्हणजे करंजाळ हांगासर जो प्रकार घडला, चलते इनोवाचेर शूटआउट करपाचे म्हणजे गुळी मारपाचो जो प्रकार घडला, हो एकदम वायट प्रकार आसा। आणि अशे जर प्रकार घडत गेले जाल्यार मोडकईकार तशेंच गोंयकार आमी खंयचे दिशेन वाटचाल करता हो मोठो प्रश्न पडलेलो आसा। जर आमी सकाळची उठोन तर एखाद्या कामा निमित्त घरा कडल्यान भायर पडटा जाल्यार परत घरा कडेन पावतले काय ना हो मोठो प्रश्न पडटा। आनी हें जावपाक जायना। हे सर्रास गोळीबार मारप हे मोडकईकारांक तशेंच गोंयकारांक पसंत ना। आनी हेजेरूच हांव सांगूंक सोदतां, मोडकईकारांक हे गुळी मारपाचे जावं शूटआउट करपाचे जे प्रकार आसा हे कांय नवे ना। 25 वर्सां पयलीं आमचेच गांवची एक भयण पारांपय वाड्या वयली मोडकय IDCंतल्यान कामा वयल्यान घरा कडेन वयता आसतना ताका वाटेर शूटआउट करून मारून उडयल्ले। आनी हे गोष्टीक आज 25 वर्सां जालीं तरी त्यांचे फॅमिलीक जावं मोडकईकारांक आजून न्याय मेळ्ळो ना। जेणे करून जे प्रशासन म्हणटा जावं पुलीस म्हणटा हेजेर निर्णय लावपाक फेल जाल्ले आसा। आनी तशेंच फुडें गेले जाल्यार आमचो जो एक वाडो आसा लाडेवाडा म्हणून, त्या वाड्यार सुद्दां एका रावते घरान आमचेच गांवची भयण एका सुद्दां एका मायग्रंटान गुळी घालून शूटआउट करून मारून उडयल्ले। होवूय प्रकार मोडकईकारांक आजून मोडकईकार विसरलेले ना। आनी काल सुद्दां असो आज जो प्रकार घडला होवूय मोडकईकारांक कांय नवो ना। सो हांव मागता प्रशासना कडेन जावं पुलीस यंत्रणे कडेन हेजेर कटाक्ष नजर दवरून जे कोण हे वायट प्रवृत्तीचे लोक मोडकई गांवांत रावतात जावं येतात हेजेर दक्षता दवरून मोडकईकारांक तशेंच गोंयकारांक न्याय दिवपाक जायो। हांव परत एकदां मागता मोडकईकारां कडेन जागृत जायात आनी असले वायट प्रवृत्तीचेर नजर दवरून तेजेर सोक्षमोक्ष लायात। असले वायट प्रवृत्ती आमकां मोडकई गांवांत नाका। सो सगळ्यांनी अलर्ट जावपाचें आनी असले वायट प्रवृत्तीक आमी केन्नाच सपोर्ट करपाक जायना। देव बरें करूं।